या पुणशेताक पावलेल्या सांत आंतोनीच्या सोमेस्त भक्तिकांक या आराधनांक हांव स्वागत म्हणटा. ह्या सगळ्या आराधनांत देवाच्या लक्षिल्ल्यापणाचो आमकां अनुभव जावं दी. आनी हे लक्षिल्लेपण आमच्या जिणयेच्या हर एका हंतार आसा म्हणल्यार त्या भावार्थान आमचें जिवीत धैर्यान जियोंक भावार्थान जियोंक ह्या आराधना थावन आमकां गरज आसची करपा आमचें तें वाळोवन दी म्हणून आमी मागया. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, द्वितीनियम पुस्तक आमी काडलें जाल्यार तातूंत 4थ्या अवस्वरांत 7वे वळींत अशें बरयलेलें आमकां वाचूंक मेळटा. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यार तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाचें लक्षिल्लेपण अनुभव केल्ल्या परजेचो अनुभव खरो अनुभव हे वळींत आमकां दिसून येता. उगडापणा मुखांत्र आमचो देव बापाय सारक्या लक्षिल्ल्यापणांत एका बापय बरी आमकां जण एकल्याक लागीं आसून आमकां सांगात दिता म्हणून आमी समजल्लें आसा. इस्रायल परजेक देव पाळच्याक कायदे दिता मात्र न्हय, कायदे दिवन ते कायदे पाळच्याक तांच्या सांगाता आसून तो तांकां आधार दिता. देश कारबाऱ्या बरी पयस रावून तो कायदे दिना आनी पयस परजेतावन तो उराना. बदलाक कायदे दिवन तांच्या सांगाता तो समखाता. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजू देवाच्या पुता वरवीं आमचो देव आमकां आनिकी चड लागीं आसा म्हणलें सत आमकां स्पश्ट जालां. इस्रायल परजेक लागीं आसून कशें देवान कायदे दिले गे, तशेंच मनीस जाल्ल्या देवाच्या पुता जेजून लोकांक लागीं आसून तांच्या सांगाता आसून ते कायदे संपूर्णयेक पावयले आनी संपूर्णयेन ते कायदे कशे पाळचे म्हणून आमकां शिकयलें. येवकारिस्ताचो सक्रामेंत घडोवन उंड्याचें रूप घेवन आमचे मदें जियोवन आमकां चड लागीं जावंक आशिल्लो जेजू आतां त्या उंड्या रुपार आमचे मदें येता आसतना ताका आराधन करया आनी दिंबयेर सर पडून हे आमचें आराधन ताका आमी करया. आमी दिंबी घालया आनी आमच्या जेजूक आमचे मदगात उंड्या रुपार स्वागत करया. दिंबेर आसलेली आमी आतां सर पडून हें आराधन आमच्या देवाक आमी करया.
सौम्यांक आराधन करचे आमी मुखार सिया हें गीत गावन आराधना नमना हें गीत तुमी म्हजे उपरांत गायन करचें. आराधना नमना आराधना नमना आराध्य के अभिजात के आराधना नमना आराधना नमना संगत म्हणया आराधना नमना आराधना नमना आराध्य के अभिजात के आराधना नमना आराधना नमना हालेलुया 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 करुणा सागर नीनागी हे म्हण करुणा सागर नीनागी हे आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ ಮಣ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ಮಣ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಮಣ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ आराध्य के अभिजात के आराधना नमना आराधना नमना हालेलुया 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 महिमा दीप्तियु नीनागी हे मण महिमा दीप्तियु नीनागी हे आ दीप्तियु ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಮಣ ಆ ದೀಪ್ತಿಯು ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಹೋ ದೇವಾ ಪ್ರಭು
देवा म्हणा हो देवा प्रभु देवा नमन नमन प्रभु निनगे म्हणा नमन नमन प्रभु निनगे आराधना नमन आराधना नमन आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमन आराधना नमन हालेलुया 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 आराधना नमन आराधना नमन आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमन हालेलुया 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 आम्ही सुमेस्तां बसया वय मोगाच्यानो आमचो देव आमकां लागीं आसचो देव आनी आमच्या सांगाता सोमकोचो देव उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता त्या अरण्यांत त्या कुपासो या मोडाचे आनी उज्याच्या खांब्याचे रुपणे जावन त्या लोकांक देव रक्षण दिता इस्रायल परजा त्या अरण्यांत समकोन वेता आसतना देवी तांच्या सांगाता चलोवन वेता त्या लोकांक कायदे बरोवन दिवन तो उपरांत ताचे स्वाटेन समकोन वचना बदलाक तांकां कायदे दिल्लो देव तांच्या सांगाता समकता ताच्याच हातांनी फातराचेर ते कायदे बरयता उपरांत मैजेक हातांतर करून त्या लोकांक ते कायदे दिता मात्र न्हय तांचे सांगाता तो चलता नव्या सल्ल्यांत मनीस जाल्लो देवाचो शब्द मनशां सांगाता जियोन देवाच्या वाठांक देवाच्या नियमांक संपूर्णयेन आमी पाळूंक तो आमकां शिकयता आनी तो जावन ही नियमां संपूर्णयेन पाळता निजायकी मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आमच्या देवान आमकां इतलें लागीं जावन आसचें आमचें अदृश्य आनी आमी खऱ्यान भागी ह्या खातीर आमी संतोश पावया आमकां लागीं आसच्या देवाक आमी धन्यवाद आनी आतां ह्या सक्रामेंतान आमच्या सांगाता आमकां भोव लागीं आसच्या देवाक ताच्या लक्षिल्ल्यापणा खातीर ताका अर्घां दिवया ताची स्तुती गावया आनी ताचें आराधन करया तुमची जाप अर्घा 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 तुका
सोमिया म्हणा अर्गा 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 तुका सोमिया पतन म्हणा अर्गा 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 तुका सोमिया. इजिप्तांत गुलामपणाच्या कश्टांतले सोडवून तांकां दूध आनी मोव वाळटा त्या गांवांक व्हरच्याक देवाचो एकलोच पूत जावन पथकाच्या गुलामपणांतले सोडून आमकां सर्गा राजाक व्हरोंक सर्गीन धळबार सांडून संवसाराक येवन आमचे गतींत आमच्या संगता जियेल्ल्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. हेर राष्ट्रांक असले बरी आमकांय राय जाय म्हणून देवा लागीं मागलेल्या वेळार तांकां सोलोमोन दावीद तसल्या रायांक दिल्ल्या देवाचो पूत जावन ह्या संवसाराक येवन आमचेर सस्नाची राजवाटकी सोलोवन आमकां सताच्या नितीच्या बऱ्या राजाक व्हरोंक आयलेल्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. इस्रायल परजेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरां शेंकर इजिप्तकारांच्या घोड्या सावारांक रथांक उदकांत नास केल्ल्या देवाचो पूत तूं आमचोय आमच्याय संतोषाचे सुखाचे शांतीचे समाधानाचे नास करच्याक आमचे पाट धरून येवच्या विविध पिडा समस्या विघ्न आनी अनवरां थावन आमकां लागीं आसून आमकां निवारच्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. कडपातान उदक वाळाशें करून अरण्यांत ताणेल्ल्या लोकांची तान थांबयल्या देवाचो पूत जावन मोगाक संगतपणांक शांती समाधानाक ताणेल्ल्यांची तान भागोवची जिविताची जर जावन आसच्या आमच्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. पथकाक लागून असिरियाच्या आणि बबिलोनियाच्या बंदड्यान पडल्या आणि हेर राष्ट्रांमध्ये शिंपडलेल्या लोकांक परत हेका हिंडांत एकवटांचो बरवसो दिल्ल्या देवाचो पूत जावन आमकां एका हिंडांत दवरचो आमचो गोवळी जावन आमचे मदें रावून आमचे जतन करच्या एका हिंडा कुशी आमकां आपोवन व्हरच्या एका गवळ्याचो थाळो आयकोंक आमकां आधार दिवच्या आमच्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. अरण्यांत बुकेल्ल्या लोकांक सर्गीन तावन देवदूतांचें काण जावन आसचें मान्नान दिवन बूक थांबयल्या त्या देवाचो पूत तूं सर्गीन तावन देवलोलो उंडो तूं सस्नीक जिणेक व्हरचें काण जावन येवकरिस्तांत आतांय तूं आमकां दिवन आसच्या जेजू अर्गा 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 तुका सोमिया. परत परत पथकान पडून विरोध पावन दाखयल्या आपले परचेचे गुन्यांव भोगसून तांचे तें दयाळ जाल्ल्या देवाचो पूत जावन
पदकां बक्षूंची ती तुजी पदवी तुज्या याजका लागीं वांटून घेवन आतांय पदक्यांक लागीं आसून कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत्र पदकां बक्षून जिवीत नवें करूंक आमकां अवकाशा वयर अवकाश दिवन आसच्या जेजू अर्गा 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 तुका सुमिया. एलिया आनी एलिशा तसल्या प्रवाद्यांक अद्भुतां आनी व्हड व्हड कृत्यां करचो स्पिरीट दिल्ल्या त्या देवाचो पूत जावन ह्या संवसारांत नवो एलिशा जावन जियोवन आतां ह्या सक्रामेंतांत हजर आसून भावार्थान तुका लागीं सरलेल्यांचे जिणेंत व्हड व्हड कृत्यां आजापां करून आसच्या जेजू अर्गा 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 तुका सुमिया. मोइजेच्या हाती उपदेश दिवन इस्रायल परजेक वाट दाखयल्या देवाचो पूत जावन आसच्या तुवें मोगाचो सेवेचो उपदेश दिवन त्या उपदेशा प्रमाणे जियोवन ह्या सक्रामेंतांत अजून नवो मैज जावन त्या मोगाच्या सेवेच्या उपदेशा प्रमाणे जियोंक प्रेरण आनी कृपा दिवन आसच्या आमच्या जेजू अर्गा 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 तुका सुमिया. गोलियात तसल्या बलिश्ट फिलिस्तिनियाक केवल फत्रान जिवेशी मारूंक बळवंत केल्ल्या देवाचो जनीत पूत जावन केदे व्हड समस्या तरी फुड करूंक केदे व्हड अडखळ्यो तरी हुमटून काडूंक केदे व्हड वंत्या वैरी सोडूंक आमकां बळवंत करचो देव जावन ह्या सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजू अर्गा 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 तुका सुमिया. वैमकाळ भवन आनी भयणींनो आमचो राय जावन आमचो गवळी जावन जिवीत दिवचें काण जावन आमचो जतन करचो जावन आमचो मोगाळ इश्ट जावन आमचें सर्वस्व जावन आमकां सांबाळच्या राखच्या धैर्य दिवच्या आमच्या झुजांत आमकां जैतेवन करच्या आमच्या हातांच्या वावराचो फळ आमकां दिवच्या आमच्या जेजूक परत अर्गां जावन आमी घावया. अर्गा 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 तुका सुमिया. अर्गा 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 तुका सुमिया. वैमकाळ भवन आनी भयणींनो देवाच्या हसरपणा खातीर आमी ताका अर्गां दिता तें वाचपी तितल्याक मात्र न्हय देवाच्या लक्षिल्ल्यापणाक आमी अर्गां दिवंक फावो. सोम्यांचें लक्षिल्लेपण ओळखून ताका अर्गां दिता आसतना ताची स्तुती आमी घाता आसतना आमकां मेळचें बळ आमकां लाभची कृपा आमकां फावो जावची ताची मजत आमकां प्राप्त जावची ताची दया विशेष आनी वर्ती. वैमकाळ भवन आनी भयणींनो ही दया ही काकुळट आमकां आमच्या दिसपडत्या जिणेंत अनुभोगाक मेळटा. ह्याच बाबर्थान हेर राष्ट्रांक तांचे देव लागीं आसचे प्रास भोव चड मापान आमकां लागीं आसच्या आमच्या सोम्यांक आमी अर्गां हो ग्लाब दिवया आनी ताचे कृपेन सक्तेन आमी भरया. आमी सोमेस्तां उबे रावया आनी आमकां चड आनी चड लागीं आसच्या आमच्या जेजूक आमी दिनवास्या अर्गां दिवया ताची स्तुती गावया. ही अर्गां स्तुती आमचे हात उबारून आमी करया. अर्गां तुका सोम्या जेजू हो ग्लाब तुका सोम्या जेजू
ಸ್ತುತಿ ತುಕ ಸಮಯ ಜೇಸು ವಂದन तुका ಸಮಯ ಜೇಸು जय जय तुका ಸಮಯ ಜೇಸು आराधन तुका ಸಮಯ ಜೇಸು महिमा तुका ಸಮಯ ಜೇಸು ಸ್ತುತಿ ತುका ಸಮಯ ಜೇಸು ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ हालेलुया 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 आमकां लागीं आसून दिसपडते जिवीत आमकां जियोंक आधार दिवच्या आमच्या सुम्यांक अर्घां दिवन हें गीत आमी गावया. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಡ್ಲಾನ್ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನವು ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಅನುದಿನವು ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ
ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. अर्गा तुका समय जजो, हगला तुका समय जजो, सती तुका समय जजो, जय जय तुका समय जजो, हर्षिता तुका समय जजो, वंदिता तुका समय जजो, महिमा तुका समय जजो, आराधना तुका समय जजो. हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही समस्त बसया. मग भावांनो आणि बहिणींनो, देव इस्रायल परचेक भोव लागीं जाल्लो. लागीं जाल्ल्या त्या देवाच्या लागशिल्ल्यापणाक इस्रायल परजेची प्रतिक्रिया कशी आसली. आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमकां कितें कळीत जाता की म्हळ्यार जायते फावटी तांकां लागीं जाल्ल्या देवा तावन इस्रायल परजा पयस व्हरूंकच आशिल्ली. देव हे परजेक कितलो लागीं जालो की ती परजा तितलीच त्या देवा तावन पयस वसा लागली. आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, उत्पत्ती पुस्तकान सुरविल्ल्या पुस्तकान थंयसर कितें जाता, त्या देवा तावन आदाम आनी येव पयस सरतात. सैतानाक ती लागीं जातात. देवा तावन देवाच्या उतरा तावन ते विंगड रावतात. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाक आमी पयस सरता आसतना ताचो आनी एक फळी कितें गे म्हळ्यार आमी मनशां तावनय पयस वेता. देवा तावन पयस वेता आसतना आमी मनशां तावनय पयस वेता. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता कितें जाता गे म्हळ्यार जेन्ना आबेलाचें बरेंपण कायन पळयता, कायन आबेलाक जिवेशी मारता. देव वगोस रावना, बदला कायना लागीं विचारता तुजो भाव आबेल खंय आसा. आनी कायन कितें जाप दिता, हांव कितें म्हज्या भावाचो राखवाली गे, हांव कितें म्हज्या भावाचो राखवाली गे म्हळें सवाल विचारता. वय देवा तावन पयस आमकां व्हरचें पाथाक आमच्या पेल्या तावनी आमकां पयस व्हरता. पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवा तावन आमी पयस वेता आसतना देव आमचे तावन पयस रावता गे? बिलकुल रावना. बदला तोय आमच्या फाटल्यान येता. आमी पळयता आमच्या सालते जिणेंत कोणी आमचेर रागार जावन कोणी गेलो जाल्यार आमी ताच्या फाटल्यान येता गे.
बदलाक आमी म्हणटा हांव जाय जाल्यार तोच म्हज्या पांयां मळाक येवून दी, म्हज्या पांयां तळाक येवून दी. कित्याक आमी अशें म्हणटा हांव? कित्याक आमी ताच्या फाटल्यान वचना? कित्याक आमी बोगसाणें मागोवंक म्हजी सूख जाली म्हणून सांगूंक आमी फाटीं सरता? तुजी सूख जाल्यार वण्णा साहेबा, या म्हजी सूख जाल्यार वण्णा साहेबा, आमी सांगाता रावया म्हणून कित्याक आमी तो तुटोवन गेल्लो संबंध घट करूंक फाटीं सरता? कित्याक म्हळ्यार मगाळ भावन आनी भयणींनो, ताच्या फाटल्यान वेचें म्हळ्यार आमी आमकांच ल्हान करचें, आमी आमकांच अस्कत करचें. आमकां ल्हान जावंक नाका, आमकां अस्कत जावंक नाका म्हणून न्हू आमी कितें करता म्हळ्यार आमी पयस व्हरता. पूण देव कितें करता पळया. देव ताचे तावन पयस पावलेल्या आमच्या फाटल्यान येवन तो ल्हान जाता, तो खालतो जाता, तो अस्कत म्हणून दाखयता. आमच्या सांगाता आसच्या खातीर, आमच्या संबंधांत उरचे खातीर आमचो तेदो व्हड देव अस्कत जावंक सयत फाटीं सराना, ल्हान जावंक सयत तो फाटीं सराना. वैमगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो देव आमकां लागीं सरचो देव. त्या देवान ताच्या पुताकच धाडलो. आमच्या देवान आमच्या सांगाता आसचे खातीर, आमचें मोदें आसचे खातीर, आनी त्या खातीर देव मनीस जालो. सांत पाऊल म्हणटा सर्गेचो दळबार ताणें सोडलो. ताच्या दळबाराक समासमपणी तो रावलो ना, चिटकोन तो रावलो ना, बदलाक खालतो जालो, मनीस जालो. देव कितलो आशेता पळय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या सांगाता रावोंक. आनी आमच्या सांगाता आसचो देव आमकां आपयता आमी आमच्या भाव आनी भयणींक लागीं सरोंक, लागीं जावंक. आमी कोवीड काळार आसा न्ही, सोशल डिस्टन्स या फिजिकल डिस्टन्स म्हणलो शब्द, सामाजीक अंतर म्हणलो शब्द आमकां तोवळ तोवळ आयकूंक मेळटा. आमी पयस पयस रावा जाय म्हणून सांगलेलें आसा. आस्पत्रेंत पळया, ICUंत कोवीड पिडेक लागून आसल्यार तांकां पळोवंक दिसाक 2 पोटी मात्र धाडटात खंय, आनी थंय सगळें PPE किट्ट घालन तांकां पळोवंक वचोंक आसा. आनी एका PPE किट्टाक सुमार पयशे आसात, 500 रुपये आसात कोण्णा. आनी एक पोटी विजीट करूंक आमी 500 रुपये खर्च करून वचूंक जाय पडटा. पळया मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, मनशांक लागीं जावचें कितलें गरजेचें गे म्हणून मनशाक तावन वेगळाचार जाल्लेल्या मनशाक ही कोवीड पिडा शिकयता. आमी लागीं जावंक आसा, आमी एकवट सांबाळूंक आसा, आमी पयस गेल्लीं परत लागीं येवंक देव आमकां ह्या कोविडाच्या काळार आपयता जावंकी पुरो. मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, कशें आमच्या भावा भयणींक आमी लागीं जावचें. पळय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पयल्यान पयलें आमच्या मागण्यांत तांकां हाडया, आमच्या मागण्यांत तांकां हाडया. कोणीय जावं दी, आमचो दुस्मान जावं दी, आमकां वायट केल्लो जावं दी, आमचे विरोध नाका जाल्ली गडपां उलयलेलो व्यक्ती तो जावं दी, कोणीय जावं दी, त्या मनशां खातीर मागण्यांत आमी तांकां लागीं हाडयेत. आमी हाडयेत तांकां लागीं, जावं पुरो तांचे दुखां पसून, जावं पुरो कोणी आमचो दुस्मान, कोणी आमकां दुखयलेलो कश्टांत आसा जाल्यार हो एक संदर्भ आमी उपयोग करयेत, तांच्या कश्टांक आमी पावयेत. जावं पुरो चलते जिणेंत जायते सामाजीक माध्यमां आसा, ताच्या मुखांत धैर्य दिवच्या मुखांत, आवासा म्हणच्या मुखांत, भियेनाका म्हणच्या मुखांत असल्या बऱ्या बऱ्या उतरांनी तांणी कितेंय बरें करता आसतना शाबासकी दिवन आमी आमच्या भावा भयणींक लागीं सरयेत. वैमगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां लागीं आसचो देव आमच्या भावा भयणींक आमी लागीं सरोंक आमकां
आपोवणें दिता. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या जेजू लागीं आमकां लागीं आसच्या जेजू लागीं आज आमी कृपा मागया. कशें हे जेजू तूं आमकां लागीं आसाय, तशेंच आमी एकामेकाक लागीं जावन आसूंक, कुटुंबाच्या संबंदांत आमी एकवटलेलीं जावन आसूंक, समार्या संगी आमी एकवटलेलीं जावन आसूंक, पवित्र सभेंतय आमी एकवटलेलीं जावन आसूंक, कसा कांतांत आसलेल्यांक थंय आमी एकवटलेलीं जावन आसूंक. आमकां तुजो आधार दी, तुजी कृपा तूं आमकां दी. तुजे बरी तूं कसो आमकां लागीं आसाय, तशेंच आमी एकामेकाक लागीं जावंक तूं आमकां मजत दी म्हणून आमी मागया. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, परत आमी उबी रावया. आमच्या सोम्यांचें लक्षलेंपण आमी अनुभव करना आसां. आमच्या दुखांत, आमच्या कश्टांत, आमच्या पिडेंत, आमच्या समस्यांत तो आमकां लागीं आसा. हो बरवसो दिवचें हें गीत आमी गावया आनी सोम्यांचें लक्षलेंपण आमी हें गीत गायता आसतना नियाळ करया. आनी कसो आमचो सोमी आमकां लागीं आसा गे, तशेंच आमी एकामेकाक लागीं आसूंक गरजाची कृपा हें गीत गायता आसतना आमी मागया. गीत आसा, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. गोपांत, गोपांत म्हळ्यार भोव लागीं जावंक आमकां आपयता. आनी ताका लागीं सरता आसतना तो आमकां चड आनी चड लागीं करता, ताच्या गोपांत आमकां घेता. तितलें लक्षलेंपण आमचो देव आमचे जावन आशेता, आमकां दिवंक तो तयार आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. परतान म्हणया, जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. वय जेजू, तूं आमकां तुज्या लागीं आपयताय. कशें तूं आमचें दुखां पुसताय, कशें तूं आमकां धैर्य दिताय. आमच्या भावा भयणीकी दुखांत आसलेल्या, भियान आसलेल्या भावा भयणीकी लागीं सरून तांचीं दुखां पुसूंक, तांकांय धैर्यान भरूंक आमकां तुजी कृपा दी. दुखां आमचीं पुसता, धैर्यान आमकां भरता. दुखां आमचीं पुसता, धैर्यान आमकां भरता. खंयचे घडये उलो दिल्या रे, तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे, तक्षण जेजू लागीं आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. हे जेजू, तूं म्हाका लागीं जाल्ल्या बरी. हांवें म्हज्या भाव भयणीक तांच्या कश्टांत, तांच्या नश्टांत, तांच्या दुखांत, तांच्या पिडे शिडेन लागीं जावन तांकांय तुज्या मोगाचो सांगात म्हज्या मुखांतर दिवंक
तूं तुजी कृपा दी म्हूण हांव मागतां. कश्टांत संप्रताना नश्टांनी अडसताना कश्टांत संप्रताना नश्टांनी अडसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलून धरता. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता. आमी सुमेस्तां बसया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो देव आमकां कितलो लागीं आसा गे म्हळ्यार आमी उलो मारता आसतना तक्षण तो ताचो आदार आमकां दिता. आमच्या लागींच तो आसा, आमचे तावन तो पयस ना आनी आमी मागलेलें तो आयकता. तर मोगाच्यानो आमकां इतलो लागीं आसलेले आमच्या जेजू समोर आनी आमच्या देवा समोर आमची मागणी आतां आमी उबारया. तुमची जाप सुमया दयेन आमकां आयक. सुमया दयेन आमकां आयक. नजरतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत आवय बापायक विधेय जावन जियोवन तांच्या सांगाताक जियेल्या जेजू वडिलांक अविधेय जावन तांकां दुखोवन आवय बापाय तावन कुटुंबांतान पयस रावल्यांक परत एक कर, परत एकवटाय म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. नजरत शहरान जणवायेन भरल्या जेजू संसाराच्या जणवायेक लागीं जावन तुजे तावन वाळचे खरे जणवायेतान पयस पावल्ल्या सर्व तरणाट्यांक भुरग्यांक आनी व्हडांक तुजे जणवायेक लागीं वड म्हणून आमी मागता. नजरेतांत देवाची मजत आसून वाडोवन आयल्या जेजू अधिकाराच्या पयशांच्या आस्तीच्या शिकपाच्या हंकाराक लागून तुजे मजतीची बेपारवा कर. तुजे तान विंगड सरून जियोवच्या प्रती एकल्याक तुजे मजतीची गरज कितें म्हणली जणवाय लाभय म्हण मागता. काजारी जिणयेन ताका दादल्यान आपल्या बायलेक सोडच्या विशांतले सवाल आयल्या वेळार सुरवेर तावन अशें नातलें म्हूण सांगून दादल्या बायलांचो एकवट देवाचें योजन म्हूण शिकयल्या जेजू एकामेकांतान पयस सरल्या पयस रावंक चिंच्या लग्न विच्छेदान घेतल्या आनी घेवंक चिंच्या हर एकल्यांक तांच्या बेसाचें पवित्रपण आनी तांच्या बेसांतय आसचें देवाचें योजन समजून तुटलो लग्न बांद परत घडसूंक तुटली कुटुंबां परत एक जावंक गरजाची मजत तूं लाभय म्हण मागता. हर एका साबत दिसा सिनागोगांत येवन पवित्र पुस्तक वाचून तसो अर्थ घेतल्या आनी दिल्ल्या जेजू आयताराचे इगर्जेक येवन देवाचें उतर आयकून ते नियाळ भावार्थ घट करून येवकरिस्तांत भाग घेवचे सवयेतान पयस वचून इगर्जे तावन पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत तावन येवकरिस्तांत पयस रावून हें सगळें गरजस नातले बरी जियोवच्या प्रती एकल्याक ह्या येवकरिस्तांतय तुज्या उतरांतय फाटी येवची आनी पोशण जोडची कृपा दी म्हणून आमी मागता. साबाता दिसा पिडेस्तांक गुणकन गरजेंत आसल्यांक पावोवंक वेळाची दिसाची पुरसोतीची गड उतरां जाय म्हूण शिकयल्या जेजू पेल्याचें कितेंय चिंतिनासतना पेल्याच्या गरजांक पावनासतना तांच्या खातीर मात्र जियोवच्या स्वार्थी मनशांच्या काळजान पेल्याचो मोग आनी हुस्को घाल म्हूण आमी मागता. सरोवरांत वादळ उठल्या वेळार
भियेल्ले अशें सांग. तुम्ही इतले बिजूड कित्याक, कितलो उणो भावार्थ तुमचो म्हूण विचारल्या जेजू. जिणेंत कश्ट, आकांत, सलवणी, निराशा येता आसतना भावार्थांत हांव आपल्या विश्वासांत पयस सरून बिजूड जावच्या सर भावार्थांत तीर आनी घट उरची कृपा दी म्हण आमी मागता. पेद्रूच्या घरा पावून थंयसर तापान न्हिदोन आसलेले पेद्रूचे सासूमाईक गुण केल्ल्या जेजू एकामेकाच्या घरा वचून संबंध घट दवरल्या आनी पहिल्याची परिस्थिती समजोवच्या आनी स्पंदन करच्या मनशापणान तावन पयस उरलेल्या सकटांक एकामेकाच्या संबंधाक लागीं वड आनी तांकां सूक्ष्म व्यक्ती कर म्हणून आमी मागता. मनशां हुजेर तुजे पाटलावदार म्हूण परगडच्या प्रती एकल्याक सर्गेच्या बापा हुजेर तूं तुजोच म्हणून परगडतलोय म्हणल्या तुज्या उतरांचेर पातयेणी दवरी नासतना दाक्षिणेक फायद्याक आनी कश्टांच्या बियाक लागून तुका नेगार करच्या आनी अन्य देवा फाटल्यान वेच्या आनी मनशांकच देव म्हणून लेखच्या प्रती एकल्याक तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र तूं मात्र आमचो खरो देव म्हणलें सत शिकय म्हणून आमी मागता. चुप राव, थंड जा म्हळ्या उतरांनी वादळ थंड केल्ल्या जेजू आमचे जिणेंत अचानक उठच्या वादळा वेळार भिये नासतना भावार्थान धंडळ नासतना धैर्यान रावोंक आनी तुजी महिमा पळोवंक आमकां आधार दी म्हणून आमी मागता. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमचो देव आमच्या कश्टाकांतांत आमकां लागीं आसो देव आमकां ताचो आधार दिवं, आमकां सकत दिवं, ताचें लागशिल्लेपण अनुभव करूंक तो आमकां फावो करूं. प्रत्येक जावन ह्या लागशिल्लेपणांतय कोणाचो भावार्थ दंडल्लो आसा, उणो जाल्लो आसा, भियेल्लीं आसात, भावार्थांत पयस पावलेलीं आसात, देवाच्या हजरपणांतय दुबावलेलीं आसात. ह्या सगळ्यांक हो एवकारिस्तांत आसलेलो जेजू आमकां लागीं आसो जेजू तांकां लागीं सरोवन दी आनी ताच्या लागशिल्ल्यापणाचो ताच्या सांगातपणाचो अनुभव तांकां तो दिवंक दी म्हणून मौनपणी आमी मागया. आमी समेस्तां उबी रावया. आमचे दोळे आमी धांपया. आमी उडास काडया गरजेंत आसलेल्यांचो. विविध रितीच्या आकांतांत आसलेल्यांचो. विविध पिडेंत आसलेल्यांचो. लग्न संबंधांत फूट येवन एकामेकांतान विंगड जावन जियेतल्यांचो. काम नासतना आसून कामाचे सोदनेर आसलेल्यांचो. काजारी जिणेंत भुरग्याचें देणें लाबा नासतना बेजारायेंत आसलेल्यांचो. आर्थीक रितीन कश्टांत आसलेल्यांचो. विविध रितीच्या शोशणाक वळख जाल्ल्यांचो. नश्टांक वळख जाल्ल्यांचो. मोसाक वळख जाल्ल्यांचो. विविध अनवरांत अवघडांत नसतान संपून जिवीत कश्टांचें कण काण गेल्ल्यांचो. ह्या सगळ्यांचो आमी उगडास काडया आनी तांचे पासत आमी मागया. ह्या सक्रामेंतांत आमकां लागीं आसलेल्या आमच्या जेजूच्या हजरपणांत ते भावार्थ दवरून आमी आमच्या खातीर आनी हेरां खातीर करची मागणी तो आयकतलो. ताची कृपा आमकां तो दितलो.
ताजे कृपेन आमी बरी जातली हांव ताजे कृपेन ताचो आधार आमकां फावो जातलो ताजे कृपेन ताच्या आजारपणाचो ताच्या लागशिल्ल्यापणाचो अनुभव हर एकल्याक जातलो आनी अशें आमकां लागीं आसच्या देवाक सकड आमचे भाव भयणी चड आनी चड ह्या वरवीं लागीं जातली म्हळ्यार विश्वासान फातयेन आमी आमच्या भावा भयणी खातीर मागया अर्गां तुका सुमे जेजू हगळाप तुका सुमे जेजू स्तुती तुका सुमे जेजू जय जय तुका सुमे जेजू हर्षित हांव तुका सुमे जेजू वंदित हांव तुका सुमे जेजू आराधन तुका सुमे जेजू महिमा तुका सुमे जेजू हालेलुया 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 येशू मिया जेजू क्रिस्ता या पवित्र साक्रामेंतांत तू आमकां सांगता आसाय आमच्या सांगाता आसून आमचे कश्ट समजल्लो तूं आमच्या गतींत जियल्लो तूं आमची कश्ट आमचे गुन्यांव आमची अस्कत काय जण आसलेलो तूं आमकां तूं खऱ्यान आधार दिवंक शकताय आज आमी मोगळा जेजू आमच्या पासत मागता गरजेंत आसलेल्या हर एकल्याचो उडास काण तांच्या पासत मागता तुज्या लागशिल्ल्यापणान तुज्या हजरपणान तूं गरजाची ससाय गरजाचो सांगात तूं तांकां दी गरजाचे कृपेन तांकां तूं बर गरजाची मजत तूं तांकां दी तुजे तावन तांकां कितेंच वेगळें जावंक सोडिनाका बदलाक तुज्या लागशिल्ल्यापणाचो सांगात तांकां दिवन तांच्या कश्टा खातात हांव तांकां भायर काड तांच्या कश्टांत पावोवन तांकां तुजें लागशिल्लेपण अनुभव करून दिवन सदांच तूं तांकां लागीं आसाय म्हणलो अनुभव तूं दी आनी अशें मोगळ्या जेजू चड आनी चड व्यक्ती चड आनी चड मनशां चड आनी चड भाव भयणी तुजे तान पयस पावलेली ती तुका लागीं जावं दी आमकां लागीं आसलेल्या तुज्या बापाक ते लागीं जावं दी आनी अशें आमचो आनी तुमचो एका गवळ्याचो आनी एका बकऱ्यांचो एक हिंड जावं दी म्हणून आमी हे जेजू तुजे लागीं कालतेपणी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदित तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सुमेस्तान दिंबेर पडया सुम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया ताच्या आशिर्वादांनी ताचें लागशिल्लेपण ताचो सांगातपण आमकां आमच्या कुटुंबाच्या कश्टां नश्टांत आसलेल्यांक कोणा पासत आमी मागोवंक आयल्या तांकां कोणें तांचे इरादे हांगासर सांगलेले आसा तांकां सांत आंतोनियोच्या हर एका भक्तिकांक हांगासर वाते पेटोवन दिंबेर पडोवन मागणें करच्या हर एकल्यांक त्या समा बटयल्या हर एकल्यांक ह्या जेजूची आशिर्वादां पावोवन दी आनी आशिर्वादा मुखांतर ह्या जेजूचो सांगात आमच्या देवाचो सांगात तांकां लाभून दी म्हणून मागून हे आशिर्वाद आमी आमचेर आनी कश्टां नश्टांत आसलेल्या हर एकल्यांचेर मागून घेवया येद्या वोडा sacramenta novioriti adaria salvan vecha askat visvyang bavartache boldivyam zashe bapak tashe putak ullasani stutizam podvi maima sasna sasna yekastalyan hersita tuka dogaicha spiritan sama semi na
वार्ता आमेन. प्रार्थुया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जी येताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. सर्व आमी उबे रावया. सांत आंतोनीचें नोवेन आमी आराम करया. गावया गीत येतर जाय गे तुका आजापा. गी तुका आजापा आपले मरण सुख अनवरा. देव सार्थाच्या नावांक पळतात. कोडा पेडेस बरे जातात. दर्यांक सांकलेंक तो फरमायता. आनल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हाना व्हडांक भुजोन धाडटा. दर्यांक सांकलेंक तो फरमायता. आंदल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हाना व्हडांक भुजोन धाडटा. नोवेनांचे मागणें सांगात आमी म्हणया. ये वर्त्या सांता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सोर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुझे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो सांकळे तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार न पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयणी तुजेर दवन तुजे कुमोक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोडून दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. सुमेस्तां बसया. त्या सभा वाचून सांगता आसतना आमी मौनपणी ही त्या सभा आयकुची आनी आमी मागचें. एकल्याची विजा येवन बरें काम मेळचें पासत. दोळ्यांचे दिश्टीचे समस्ये गुण जावचे पासत. एकल्याचो हात मुयेता
आनी दूख आसा हें गूण जावचे खातीर दोगांक दिसपडतो ग्रास लाभचे खातीर दोगांचें शिकाप बऱ्यान जावच्याक बरी मत मेळच्या पासत आनी बरें काम मेळच्या पासत दोगांक बरी सैरीक मेळच्या पासत जाग्याचो वांटो भुरग्यांक मेळचे खातीर एक ल्हान घर बांदूंक फावो जावचे पासत तांकां कश्ट आसात घराचो वांटो दिवना घोव सरुलो आसा ह्या कुटुंबाक मजत मेळच्या पासत मागया रीण आसलें बेगीन फारीक जावच्या पासत दुवेच्या भुरग्याक देणें फावो जावचे पासत पुता बऱ्या कामा खातीर विजा मेळच्या पासत परिक्षेंत पास जावन बरे अंक जोडचे पासत सरीक मेळचे पासत एग्जाम पास जावन बरे अंक जोडचे पासत शांत समाधान आसचे पासत बऱ्या भलायकेन आसून एका घोवान पत्नीने लागीं मोगान आनी एकवटान जियोवच्या खातीर बरें शिकून MBA परिक्षेंत सक्कळ सब्जेक्टांत पास जावचे खातीर बरी भलायकी मेळचे पासत BP आनी डायबिटीस गूण जावचे पासत एकल्याचे कॅन्सराचे पिडेचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचे पासत हात पांयांक बळ भलायकी मेळचे पासत एकल्याच्या सासूमांयची भलायकी बरी उरच्या पासत भुरग्यांनी एकामेका झगडें करिनासतना पाड उतरां उलयनासतना बरी उतरां उलोवन जियोवच्या पासत घोवान ताच्या सासूमाई कडेन रागा रावनासतना बऱ्या संबंदांत आसच्या पासत आर्थीक मोग मेळच्या पासत एकल्याच्या कामांत देवाचें बेसांव लाभचें पासत आनी ताचीं बायल भुरगीं रागान पयस गेल्लीं तीं राग सांडून फाटीं येवच्या पासत आनी मोगान जियोवच्या पासत घरांत ताचे सर समस्या कश्ट पिडा पयस वेचे पासत घरांत आसलेल्या बापायचें आमाल पियेवणें उणें जावच्या पासत आनी ताच्या मुखांत घरांत समाधान मेळचें पासत एकल्याच्या आवयची BP आनी डायबिटीस पिडा गूण जावच्या पासत भयणी आनी भावजीच्या शांती समाधाना खातीर आनी तांणी बऱ्या संबंदांत आसचे खातीर सुनीता मुळ्याचे हातांचे समस्या गूण जावच्या खातीर बुक्सूंचें देणें मेळच्या खातीर घरांत आसलेले सगळे समस्या पयस वचून झगडें राग असमाधान पयस वचून रीण फारीक जावन कोर्ट केस इत्यर्थ जावन सगळें सारकें जावच्या खातीर संघाचे पयशे बेगीनच फाटीं मेळोवंक आनी पसंत जाल्ल्या चल्या लागीं काजार जावन एक काजारी जिवीत जियोवच्या खातीर घरचें काम बऱ्या रितीन पंथाक पावचे खातीर पांयांच्यो गांठी दूख पायल्स शुगर नॉर्मल जावचे खातीर अन्य देवाक थंय गेल्लीं तीं फाटीं येवचे खातीर चार कुटुंबांनी मोग आनी एकवट आसचे खातीर एकल्याक ओवर टायम मेळोवंक कोविड पिडातावन रक्षण मेळोवंक क्लॅरा मुळ्याची कॅन्सरची पिडा गूण जावचे खातीर भुरग्यांच्या भलायके खातीर शेल्डन आनी रेन्नी हांकां भुरग्यांचे देणें फावो जावचे खातीर शरण मुळ्याक बरें काम आनी बरें जिणे सांगातीन मेळचे खातीर परगांवांत आसच्या भुरग्यांनी सदांच देव बिरांतेन रावचे खातीर ऐश्वर मुळ्याक बरी भलायकी मेळचे पासत जागो विंसून वचोंक कामांची भद्रती फरिनांत मेळचे खातीर घोव आनी बायलां मदें समाधान आसचे खातीर आंतरराष्ट्रीय गड उक्ते जावन ऑस्ट्रेलियाक वचोंक साद जावचे खातीर कॅनडाक वचोंक साद जावचे खातीर सर्जरी जाल्ले गूण जावचे खातीर काम मेळचे खातीर एकल्याचें हट सोडून बरें शिकचे खातीर मोतीचे पिडे तावन सुटका मेळचे खातीर वायट सक्ते तावन सुटका मेळचे खातीर जाग्या मदें
आजच्या सर्पाच्या वायटांतावन अडकळींतावन बेगीनच परिहार मेळच्या पासत ह्या सकड इराद्यां पासत आनी जायत्या जाणांनी हांगासर ह्या पुणशताक येवन तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगिल्लें आसा. तांच्यो गरजो म्हज्या लागीं सांगिल्ल्यो आसात. हांगासर सांत आंतोनीच्या मुखार दिबेर पडून वाती जळोवन ह्या गरजां खातीर ताणें मागलेलें आसा. ह्यो सगळ्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयां तळा आमी दवरया. सांत आंतोन देवा लागीं मागून बापा लागीं विनंती कर, जेजू लागीं विनंती कर, बेगीनच ताच्या मजतीन ह्या सकट भाव भयणीक ताणें मागलेले उपकार मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी सांगाता उबी रावून हे मागणें आमी म्हणया. हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सत्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुज्या लागीं कालतेपणी मागता हांव. ह्यो आमच्यो सर्व गरजो देव आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दी. सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अणवरांतले, पिळे शिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर मागणें आमच्या घराच्या शेजाराच्या फिरगजींत आसच्या आमकां कळीत आसच्या आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदल्या पिडेस्तांचो आमी उगडास काडया. आस्पत्रेंतल्याचो कटल्यार आसलेल्यांचो हर एकल्यांचो आमी उगडास काडया आनी तांच्या पासत आमी मागया. सोम्यांचे नांवे आमचो आधार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार आनी सासन देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कस्तूंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतांत तुज्या दैवीक सहवास सुसंतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमच्या तकले आमी बागोवया आनी आशिर्वाद सोडया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो.